नमस्कार, हांव अश्विन चोडणकर। आयज तुमी जाणत आसतले की चोडणान आयज खुबसो आवाज चलता आनी तेतून आमकां अशें दिसतालें की चोडणाची जी पंचायत आसा ती खंय तरी स्कॅमांनी आसलेली की जे रिसॉर्ट्स जे चोडणान येता पळय तांकां इल्लिगली ते कितें परमिशनां ग्रांट करताले। आयज अशें दिसून येयलें की खंय तरी पंचायत सोडूनच दी, खंय तरी जी गव्हर्मेंट बॉडी जी आसता, जी आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा पळय, तेतूनय स्कॅम चल्लेलो आसा। आनी हे क्लियरली आमकां आयज डॉक्युमेंट जेन्ना आमी आरटीआयन मागले, जेन्ना थंय जे मायलस्टोन रिसॉर्ट म्हणून आसा पळय तेका जे कनेक्शन जे दिल्लें आसा ते डॉक्युमेंट जेन्ना आमकां गावले आरटीआयन, ते टायमार आमकां आयज क्लियरली कळोन येयलें की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटूय खंय तरी चोडणां विकपा खातीर खंय तरी शामील आसा। कारण इतलेंच की जे हे डॉक्युमेंट आसा तितून एक डॉक्युमेंट असो आसा जो बील लावचें पडटा, जे न्यू कनेक्शना खातीर खंय तरी बील लावचें पडटा। ते बील खंय तरी आमच्याच घराचेर लायिल्लें। शॉकिंग गजाल, जे आमी चोडणां वाचोवपा खातीर जे भायर सरता पळय तेच मनशाचें बील खंय तरी काडटा आनी हांगासर हेका ते तेंच्या डॉक्युमेंटाक लायता। एक तर नकळो काय ते जाणा जावन करता काय तेच आमकां खबर ना। कारण खंय तरी जो एप्लिकंट आसा तेजे सरनेम खंय तरी चोडणकर आसा, जो मायलस्टोन रिसॉर्टाचो कोण कितें आमकां खबर ना, तेजे चोडणकर आसले कारणान खंय तरी मेळटा ती बिलां लायला काय कितें। आनी हे बील तांचे कडेन पावले कशें, जेन्ना हे प्रश्न आमी दोनूय पार्टींक केले, जेन्ना आमी ते एप्लिकेशन करपी मनशाक जेन्ना आमी केले, तो खंय तरी इग्नोराची भाशा उलयतालो। खंय तरी हितून जालें कितें काय म्हणटालो तो, म्हळ्यार येदो व्हडलो डॉक्युमेंट तो फॉर्ज करून सुद्दां तो कितें जालें काय म्हणून विचारता। आनी जेन्ना ताका पर्सनल लेवलाचेर आमी जेन्ना मेळपाक आपयता त्या टायमार तो खंय तरी भिवन पयस रावता। सेकंडली, जेन्ना आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसरांक जेन्ना हायर ऑफिसर आसा पळय तांकां जेन्ना प्रश्न केलो, ते खंय तरी अशें म्हणटा की सांग पळया ना अशें आमी अशें फ्रिक्वेंट जाता म्हणून। म्हळ्यार तेच मान्य करून दिता की आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जो आसा पळय तो खंय तरी स्कॅम डिपार्टमेंट जाल्लो आसा। आनी थर्डली, जी आमची पंचायत, जेका आमी सदींच म्हणटाले की आमची पंचायत खंय तरी इनवॉल्व आसतलीच, कारण चोडणान सपोज असले नाटकां जाल्ले जाल्यार पंचायत नासतना जावचेच ना म्हणून ते। पूण आयज तेय कळटा की जेन्ना आयज हो डॉक्युमेंट जो पंचायतीन दिल्लो खंय, जे बील आसा पळय जे हांगासर लायिल्लें आसा, तुमकां दिसतलें की आमी फोटींग सांगता हांगासर हे बील, हे जे बील आसा ते लायिल्लें आसा हांगासर, ते बील खंय तरी पंचायतीन दिल्लें खंय। आयज पंचायती कडल्यान हे इल्लिगल एक्टिविटींक ते बील पावता कशें हो क्वेश्चन मार्क आसा। आनी हेजेर खंय तरी आमी फुडें कायद्यान वयतलेच। आमी एफआयआर जे आसा जे कन्सर्न जे लोकांचेर आमी एफआयआर करपाक जाय तेजेर आमी एफआयआर करतले आनी हे दिसांनी बेगीनचे बेगीन करपाचें आसा आमी। कारण आमी जस्ट लिगल एडवायजा खातीर रावल्ले आनी आमचो जो लिगल एडवायजा कडल्यान आमकां ग्रीन सिग्नल गावल्ले आसा की आमी दोगांचेर एफआयआर करचें म्हणून। आनी दोगांचेर एफआयआर करून आमी हे अशें जे फ्रॉडगिरी चलता जे आयज आमची आसा, जाल्यार आयज कितलेशेच लोकांचे अशे डॉक्युमेंट यूज केले आसतले, तेजेर आमी जे लेवलाचेर पावपाक जाय त्या लेवलाचेर पावतले आनी खरें एक्शन हेंचेर जाय पेरेन आमी ओगी रावचे ना। लोक उठतले 100% गॅरंटी। देव बरें।